नाका ते कायदे रद्द करूंक पावला. Is of बिझनेसाचे बऱ्याक उद्देगीक धोरण पास. स्टाफ सिलेक्शन अध्यादेशाचे विधेयक मंत्रिमंडळ बसके उपरांत मुख्यमंत्री उलयलो. पंचायत वेंचणुकेक ओबीसी आरक्षण निश्चित करतना राज्य वेंचणूक आयोगान स्वताची तकली वापरूंक जाय. हायकोर्टाची बडी. ओबीसी रिझर्वेशन आड 6 याचिकांचेर सुनावणी. 183 पंचायतींच्या वेंचणुके खातीर तिसऱ्या दिसा अर्ज भरूंक मोठो प्रतिसाद. 203 जाणांनी अर्ज भरले. 3 दिसांत 283 जाणांची उमेदवारी सोमार मेरेन प्राज. सीझेडएमपीत चुकोत चुको. दक्षिणेच्या आमदारांक हुस्को. सरकार पोर्ट लिमिटांच्या फावरांत ना. एनसीएसएमान चुको केल्यार प्लान फायनल जावंक ना. काब्रालाची जाप. लायटीच्या खात्यात कॉन्ट्रॅक्ट लायन हेल्पर मीटर रिडरांक रेग्युलर करपाची पॉलिसी ना. खात्याच्या वेकन्सीचेर सांगल्या अर्ज करूंक प्रक्रिया पाळूनच नोकर भरती. वीज मंत्र्याची जाप. शारां आनी उपनगरी पीडीए वाठार सोडून हेर वाठारांनी विकास. पीडीए प्रमाण रिजनल प्लानांत लोकल प्लानिंग एरिया प्लानिंगाक कायदेशीर वेवस्था. मंत्रिमंडळाचो निर्णय. वाडटे डेंग्यू केशींचेर आमदारांक हुस्को. साश्टीत मडगांव, कुडतरे, फातोड्ड्या वाठारांचो इश्यू. फॉगिंग जाय तशें जायना. पालिकांकडेन ना यंत्रणा, आरोग्य खात्याकडेन ना मनीसबळ. खेळां आनी युवा वेव्हार खात्याच्यो सगळ्यो ग्रावंड आनी हेर खेळां प्रॉपर्टी आशिल्ल्यो तश्यो हाडटले. खेळां खात्याच्या मेंटेनन्सा सकयल प्रक्रिया सुरू. खेळां मंत्र्याची जाप. आज थारता भारताचो नवो राष्ट्रपती. मतमेजणी सुरू. एनडीएच्या मुर्मू आड युपीएचो सिन्हा रेसीत. तागडी मुर्मू वटेन. जुलयाक नव्या राष्ट्रपतीचो सोपूतविधी. रंगिता एंटरप्रायझीसाच्या 9.5 कोटीच्या स्कॅमात इकॉनॉमिक ऑफेन्स सेलान 3 स्टाफाक उखल्ले. 8 दीस पुलीस रिमांड. प्रमोटराच्या अटकेक आदार करूनय खंय अटक. म्हारगाय आनी जीएसटी दरवाडीवेल्यान विरोधकांचे संसदेत आंदोलन. गोंदळ. घोशणाबाजीत संसदेचे कामकाज आयजूय तहकूब. शिंदे सेना आड ठाकरे सेना सुप्रीम कोर्टात. ठाकरे गटाक थाकाय ना. कोर्टान सुनावणी धुकल्ली. फूट आनी अपात्रतेची केस 3 जुईजांच्या खंडपीठान दिली मोठ्या खंडपीठाकडेन. सरकार हाडटा पत्रकार संरक्षण कायदो. पत्रकारांचेर, मिडिया हावजाचेर हल्लो करतल्यांक कायदो आनी फायनीची ख्यास्त. फेक केस केल्यार पत्रकारांकूय ख्यास्त. ब्रिटीश प्रधानमंत्र्याचे रेसीत भारतीय मूळ वंशाचो आदलो ब्रिटीश अर्थमंत्री ऋषी सुनक पहिल्या 4 रावंडात फुडें. रेसीत उरल्या फक्त 3 उमेदवार. गोंय विधानसभेच्या उपसभापती पदा खातीर फाल्यां वेंचणूक. आज अर्ज भरपाचो निमाणो दीस. माहिती तंत्रज्ञान कायदो मोडलो म्हूण केंद्र सरकारान 56 यूट्यूब चॅनलांचेर घाली बंदी. फाटल्या 7 वर्सात 9 लाख भारतीयांनी विदेशी नागरिकत्वा खातीर कायमचे सोडला भारतीय नागरिकत्व. सरकारची संसदेत माहिती. 2023 नॅशनल गेम्साचे यजमानपण करपाक गोंय सज्ज. 37वी नॅशनल गेम्स गोंयांत म्हूण इंडियन ऑलिम्पिक्स असोसिएशनाची आयला मेल. गोविंद गावडे उलयलो विधानसभेत. सांग्या आयआयटी प्रकल्पाक विरोध वाडटा. आयआयटी नाकाच म्हूण शेतकारांच्या एका ग्रुपाचें निदर्शन. मार्केट फ्लॅट उक्ते. सेन्सेक्स 55,000 वयर, निफ्टी 16,500.